पयशांचो वेव्हार जाला म्हणून तुमचेर कितें इफेक्ट जावंक शकता? ना तशें कांय दिसना. जे स्वाभिमानी म्हापशेकार आहा ते सगळ्यांनी एक डिसायड केल्ले सगळ्या भितर एक उत्कंठ आसा एक म्हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडचो. पूण म्हाका दिसना तेंचेर ह्या पयशांचो इफेक्ट जावं हेचो इफेक्ट जे कितें आमिशां दाखयल्या इवन फ्रूट वेंडर आहा तांकांय आमीश दाखयल्ले वताला वचा आनी ह्या जाग्यार नाका त्या जाग्यार बसया. पूण म्हाका दिसना हे त्यांचो हेचेर वोटर्स राज आहा तेचेर इफेक्ट जायत म्हणून. आयज वोटर्स बी सगळे सुशिक्षीत आहा आनी तांकां एक स्वाभिमान आहा आनी त्या स्वाभिमानाच्या हेतून ते बऱ्या कॉजाक लागून बऱ्या डेव्हलपमेंटाक लागून वोटींग करता. अशें हांव सकाळीं भोंवलो पळय तेन्ना खूब कडेन पळयलां की काँग्रेसांनी जी टेबलां घातले न्हू तिंगा लोक खूब आसले. आमी BJPन घातलेले पळय तिंगा लोक खरे पूण काँग्रेसाचे लोक सुबेज नासले. खंय तरी तुमी तुमचें ऑर्गनायझेशन कमी पडटा काँग्रेसाचें? तशें कांय ना. पूण आयज जो मेन हे इश्यू आहा तो असो की ते आमचे वोटर्स राज आहा ते वोटर्सांनी आयज डिसायड केल्ले आहा ते मोठ्या उत्साहान पोलिंग स्टेशनार वचून आपले वोटींग करतना हांवें तरी पळयलां आनी अशें दिसतालें जे तेंचो एक उत्साह तो उत्साह म्हाज्या वाटेन आसा असो म्हाका दिसता. आतां टेबलाचेर कितें आहा ते थोडे कित्याक लागून तरी थोडे फाटीं सरतात जावं पॉलिटिकली एक इफेक्ट तांकां जावंक शकता. थोडे बिजनसमॅन आहा थोडे मागीर रिवेंज घेवंक शकता असो तेंचो एक थोड्यांचो इंटेन्शन हो एक थोडे भंय आसता म्हणून ते आपले आन कोण दाखयता. आनी वोटींग म्हणजे मतदान तशेंच आसता. जे कोणी कोणाक मतदान केलां ते कांय कोणाक कळना. पूण आयच्या हितून मतदार राजा आहा तो इम्पॉर्टंट आनी तेंच्यांनी म्हाका दिसता अजून बऱ्या पैकी रोल तेंच्यांनी आपलो फॉलो केला. CM 2 दीस मिटिंगेक येयत आसता म्हापसा खंय तरी सुदारान तांकां भंय घातला की तांकां BJP खंय तरी धिराण दिसल्या? अशें दिसता ते परत आतां CM तर एक म्हापशा सारक्या एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन परत येवन 2 वरां बी मिटींग घेवप हे घेवप मागीर तेतून ते आमचे कावन्सिलर थंय वचप हे लोकांक थंय दिसता आनी लोक म्हाका कंप्लेन करता. पूण हांवें म्हटलें बाबा त्या हेचो इफेक्ट कांय जावचो ना. मतदार राजा हो सुशिक्षीत आसा आनी आपल्या विचारान तो वेवस्थीत जे कितें म्हापशांक आदी आतां 20 वर्सांचे हेतून घडोंक ना. आतां इतले तर पॉलिटिकली लिडर जावं CM आसले इवन आमचे TCP मिनिस्टर आमचो विजय सरदेसाय बी ताका सुद्दां परत हांगा येवचें पडलें. तर हांव म्हणटा हेंच्यांनी आतां 2 वर्सां गोवोरमेंट आसले कित्याक म्हापशाच्या उदरगतीक लागून तेंच्यांनी हातभार घालूंक ना हो प्रश्न. आतांच कित्याक येवंक ना कितें हेतून कितें तरी आसा म्हाकाय कांय समजना. आनी ह्या इतले करून सुद्दां ह्याचो असर मतदार राजा आहा तेंचेर पडपाचो ना. मतदार सुशिक्षीत आहा. इतक्या वर्षात तुम्ही दुसऱ्यांका निवडून आणले ह्या फावटी तुम्ही स्वतःहून एक MLAचे वोटिंग केला कशी केली आन्सर केली? इतल्या वर्सां एक बरोबर आहा एकाच मनशाक निवडून हाडपाक एकाच पार्टीच्या मनशाक निवडून हाडपाक प्रत्येक वोटर्साच्या घरा पर्यंत वयतालो. आतां नो डावट जेन्ना म्हाका झिडकारलो जावं म्हाज्या फाटीन खंजीर कसलो गेलो जावं म्हाका जे कार्यकर्त्यांचो पक्ष अशें सदांच म्हणटाले पूण ते तेंचे फोल ठरले आनी जेन्ना झिडकारलो गेलो म्हणजे तेंचो एक हिशोब आसलो म्हाका सोंपोवपाचो म्हणून हांवें प्रामाणीकपणे जे स्वाभिमानी म्हापशेकार आहात तांकां उलो मारलो आनी तेंच्यांनी प्रोत्साहन दिवन आयज हे अशें घडलेलें आहा. स्वतः आज वोटिंग केले त्याच्याबद्दल तुमचं वोटींग हो आमच्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आमचो हक्क एक मोलादीक हक्क तो दिल्यार म्हाकाय अशी जाली. हांव हेच्या पयलीं आनीक कोणाक तरी निवडून हाडपाक वोटींग करतालो. आयज म्हाका एज ए MLA म्हणून निवडून हाडपाक वोटींग केल्ले आनी म्हाका उमेद जाता जे हांवें आयज वोटींग म्हाका केलां हेतून आमच्या स्वाभिमानी म्हापशेकारूय म्हाका आयज वोटींग करीत आसा. आनी हें जे वोटींग आयज म्हापशाच्या बऱ्याक लागून जे स्वाभिमानी म्हापशेकार आहा तेंचो एक इश्यू आहा म्हापशा डेव्हलपमेंट ह्या डेव्हलपमेंटाक लागून हांवें वोटींग केलां अशें म्हाका दिसता आनी हेतून म्हाका खूब खोशी. तुमच्या हिशोबान तुमची लीड कितली आसा?
म्हाज्या हिशपान म्हाका 12,000च्या वयर वोटींग जो आयज हांवें कल पळयला जे मतदार राजांचो जो विश्वास जावं तेंचे एक एक्सप्रेशन आहे तेचे वरसून दिसता म्हाका 12,000च्या वयर वोटींग तसो तेंच्यांनी BJP तेचेर मार्केटाचेर आरोप केला तो आज कितें तुमकां इफेक्ट पडूं शकता तो आरोप फोल आहा जो आरोप करपी मनीस आहा ते टायमार दोगूय संदीप फळारी आनी रोहन कवलेकर हे चेअरपर्सन आसता आनी हांव ते मार्केट कमिटीक येतूनय ना मार्केट कमिटीचे आनीक 2 कावन्सिलर आसता ते चोख जाय रिस्पॉन्सिबल कोण सायनींग ऑथॉरिटी कोण चेअरपर्सन जे कितें करता तें जालें न्ही आनी तो आसतना हे म्हाजेर हें जालें हे ब्लॅकमेल करपाक हे मतदार राजा तांकां फुटोवपाचें हें काम आमी ते असले हेतून भानगडी नाच आनी एक तेंचे प्रूफ जाल्या हेका लागून जे म्हापसा मर्चंट एसोसिएशन आहा तेंच्यांनी हेचेर आवाज उठयल्लो आहा मोर्चा येल्लो आहा जे कोण कितें आहा हेंच्यांनी नाका जाल्लें पळय केलां तेका लागून मोर्चा व्हरून हेंकां थंय नाका केल्लें आहा हें आसतना आनी म्हाजेर घालून म्हणजे फरकटपण हें सगळें आमच्या म्हापशेकारांक खबर आहा हेतून म्हाजें हें एलिगेशन बोगस